आलमारीचेर मत मारून व्हडा संख्येन जैत दिवन जिल्हा परिषद मेंबर म्हणून ते आमच्या दक्षिण गोंयच्या जिल्हा पंचायतीन धाडचे ही तुमकां विनंती करता आनी अपंगता तुमी सगळी व्हडा संख्येन भायर सरतली म्हणून तुमकां सगळ्यांक इतल्या व्हडा संख्येन हांगासर हाजीर जाली म्हणून काळजाचे कोलायकान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरी रात दिवं आतां आमची निमाणी जमात आसा ती कोंकुळां जावन आसा कोणाक पावता जाल्यार तांणी येवचें देव बरें करूं देव बरी रात दिवं मॅडम. आयज हिंगा तुमची कॉर्नर मिटींग जाली, जायतो लोक हिंगा आसलो. कितें सांगूं सोदता? हाव डू यू फील टुडे? आयज खूब खुशालकाय भोगता इतले लोकांक चोयन की हर इज पीपल हॅव कम आउट इन मेजॉरिटी आपल्याचो सपोर्ट दाखोवपाक आमच्या कँडिडेटाक बाय मेचियनाक. आमचो कँडिडेट जो आसा सिंपल कँडिडेट, आमकां कोणाचेरूय कसली टिका करपाची नाका, खंयचे पार्टीचेरू खंयच्या कँडिडेटाचेर. आनी आज पासून केन्नाच आमी कोणाचेरूच टिका केली ना. आमी फकत आमचो कँडिडेट फकत आपूण कित करतलो आनी लोकां पासून कित करतलो हेच प्रोक्लेम करता. आनी त्याच पासून आयज इतली इतली व्हडा संख्येन आमकां ही लोकांचो रिस्पॉन्स दिसती पडटा. दिव्या, आयज तूं हांगा सपोर्ट करपाक आयला मॅडमीक आनी जायतो व्हडा संख्येन लोक आयिल्ले आसा, कितें सांगूं? हांव लोकांक सगळें एक रिक्वेस्ट करता की ऑलरेडी आमचो आमदार जो आसा जो आमचोच गांवचो आसा श्री आतोनवाज, तेजी बायल आतां जिल्हा पंचायतीक बसल्या, तो तेजोच सीट आसा. तेजे जे काम उरिल्ले आसा, पेंडींग आसा मॅनिफेस्टो, ती कंप्लीट करपा खातीर ती बसल्या. आतां आनीक कँडिडेट आसात खूब, तीग जाण आनीक बशिल्ले आसात, बट म्हाका दिसना तो रुलिंगान आसून ते ऑपोजिशनान बसून ती जी उरिल्ली कामां ते करतले. हांवें खंय ऑपोजिशनाक रुलिंगाची कामां करता ती जाल्यार पळोवना. सो लोकांनी जस्ट एक विचार करचो की 2 वर्सांचो टर्म आसा, हो एक चान्स तिका दिवचो, कित्याक ती ऑलरेडी पंचायतीन काम करून आयिल्ली आसा. शी वॉज अ डेप्युटी सरपंच, एक टर्म तिणें केल्लो आसा. सो काम कशें करपाचें तें तिका खबर आसा. घोवाकूय ती काम करता तें पळयता आनी ती खूब शिकल्या तेजे कडल्यान बी. ती खंय घडबडटा फाटी फुडें जाता जाल्यार तिका आमच्या आमदाराचो सदांच हेल्प आसतलो, सांगात आसतलो आनी बरे भशेन आमची कामां जावन पडटली. इफ जरी तर जिल्हा पंचायतीक आतां तिची वायफ वता आनी ती निवडून येता जाल्यार आमकां पंचायत लेवलाचेर सुद्दां खूब आधार मेळटलो. नाजाल्यार ती 2 वर्सां परत आमी झुजपाकूच उरतली थंय आनी कोण आयलो जाल्यार कामां करून घेवपा खातीर. सो आमची जी फायट आसा ती फुडल्या मनशा कडेन आसपाक जायना, तो मनीस आमचो आसून आमी एकवटान रावन सांगातान काम करून बरे भशेन काम करून काडपाक जाय. ताका लागून तिका आलमारीक वोट करचे. थँक्यू. बाय, आयज तूं हांगा आयिल्लें आसा, तूं एक इलेक्टेड पंच आसा, कितें सांगूं सोदता? हय, आज हांव मिटींग स्पेशल आमी आतां ऑर्गनायज केल्या की आमचे सर MLA आतोनवाज हाची बाय मार्सिना वाज ही कँडिडेट ZP इलेक्शनाक लागून बसलेली आसा. सो हांव तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां जाय आनी ह्याच्या फुड्यान सुद्दां आमी सगळे मेळून तिका सपोर्ट करतली आनी तिका इलेक्ट करून हाडपाची प्रयत्न करतली. आमचे MLA आतोनवाज जिल्हा परिषदी मेंबर आसतना आमी तेका आधार मागलो, आमच्या पुरिसकान खातीर आमकां रोखडो आधार दिलो आनी हे फुडें तेगेली बायल इलेक्ट जायनिल्या ती आमकां आधार दितली म्हूण आमकां खात्री आसा आनी आमी ताका वोट दिवन निवडून हाडटली. मॅडम, आयज मेरेन जायती आमदारान काम केल्या, तेजेर तूं कितें सांगपाक सोदता? आमी केन्ना तरी तेगे ऑफिसां आसा तो केन्ना ना म्हूण ना. आमकां सगळे आमकां फ्री कोन दिता रोखडी कामां. कोणा
फाटल्यान राव ओके मैडम आज तू एक कैंडिडेट हा जाए लोग वड़ा संख्या हिंगा आया कि संगू सकता मैडम आज खुशाल सगले पंच मजा बराबर आता सरपंच पास सरपंच खुशाल